Sir good evening. Sir हें फॉर्म्युला 4 हाजें कितें म्हणजे प्रकरण कशें कितें? I had come to review. हय, पूण केन्ना जावपाचो आसा, कितें ताजें सर्कीट ट्रॅक कसो कित्याक हांगा सद्याक रेप्रेजेंटेशन दिता, ऑपोजिशन दिता, एक्टिविस्ट दिता, गांवचे लोक बोवाळ मारता, कावन्सिलर बोवाळ मारता, कांयच क्लॅरिटी ना ताजेर. See, government has taken a decision to host it. हय. It's a prestigious event. हय. First time Goa is getting an opportunity to host it. हय. So I had come basically to see what role PWD is playing, हय, what are the works required to be done, हय, how they will do it. We just reviewed the progress. हय. पूण सर केन्ना जावपाचो असो बी कितें ताजी प्रॅक्टीस बी जावपाची आसा अशें? ऑक्टोबर. पूण ताजें कितें ट्रॅक्स बी आयडेंटिफाय केल्या, ताजें कामां बी जाव? काम तांचें चालू आहा. पूण काम चालू जातलें ताजें आतां फुडें? काम चालू आहा. पूण सर थंय थोडे लोक म्हणटा की थंय सिमेट्री आसा, क्रिमेटोरियम आसा. That we will take care. Whatever problems are there. ताजें बी कितें तुमी प्रेस कॉन्फरन्स पर डिटेल्ड बी कितें? Chief officer talk to them. तांचे कितें हें आसा प्रॉब्लेम, स्पेसिफीक प्रॉब्लेम्स आसा, it will be resolved. Sir पूण जस्ट फॉर नॉलेज म्हणजे लोकांक तुमी कॉन्फिडन्सान घेवन ताजें कितें डिटेल्स ताजें म्हणजे कितें सद्याक लोकांक कांयच कळना ताजे बद्दल, सो ताजे खातीर लोकांक समज कितें प्रॉब्लेम आसा they can meet the concern people. हय. आमदार आसा संकल्प आमोणकार. हय. आमदार is well briefed about everything. हय. He is also taking their issues. हय. Whatever, and we have decided that whatever they have got some दोग तीग जाणांचे कितें आसा grievances, that will be looked into by the authority. पूण डिटेल्स ताजेर कितें प्रेस कॉन्फरन्स जातली फुडें सर? हय सर. आनी ऑन the road sir तुमी एक प्रॉमीस केल्लें 30 तारखे भितर वालीस जंक्शनाचेर तुमचें उतर. पावस हॉटमिक्स प्लांट जाय. हय. पळय ताणें सांगलां प्लांट जर रेडी जालो हय आपूण 4 दिसां भितर ते सगळे सर्वीस रोड हॉटमिक्स करता. हय. प्लांट रेडी जावन जाल्यार they are also helpless आनी I am also helpless. पूण आजूय सांगता म्हाका पावस पावस बंद जालो प्लांट तांचे रेडी जावना. हॉटमिक्स प्लांट पळय आहा तांकां कॅलिब्रेशन करचें पडटा, पावसांत तांकां कांय करपाक मेळना, सगळी खरेदी सगळी ओली जाल्ली. सो तो म्हणटा एक ड्राय स्पेल 4 दिसांचो जाय. आतां कितें जाता दीसभर बरो आसता आनी रातचो सारको जबरदस्त पावस पडटा, सगळें कितें आसा तें वता. जेट पेचरान काडलें जाल्यार तें तुमी मागीर रोखडें फोटो दाखयतले पळय काल डांबर घालें आज गेलें म्हणटा, बरोबर तशें आसा तें. So hot mix is the only solution, permanent solution. Permanent hot mix गेल्यार बरें जालें. आतां पळोवया 4 दीस जर जाले जाल्यार आतां एक 2-3 प्लांट ते म्हणटाले की by 10th or 11th may be ready. हय. बाय दिवाळी पयलीं अशें जावंक शकता तुमचें थोडें तरी करप अशें. आज चीफ मिनिस्टरान डायरेक्शन दिलां तांकां सगळ्या इंजिनियरांक कोण कोण मेळपाक गेल्ले. सीएमाने सांगलां की 15 दिसां भितर we will try to खंय सामकें वर्स्ट कंडिशन आहा थंय तरी काडपाचो प्रयत्न चलतलो. पूण पावस पडल्यार आमी कांय करपाक शकना, कोण करपाक. So anything on the Bori project तुमी आतां कितें डिस्कशन जालां अशें आयकूंक येता? बोरी प्रोजेक्टाचेर process is going on, work is going on. हय. आतां थोडें कितें उरलां तें मागीर we will take a call on that. Yes sir, thank you so much sir.